गोंय पुलिसांनी सध्याच्या आमदारांमदीं 15 जाणांक सुरक्षा कवच दिला। तातूंत मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंताक Z+ सुरक्षा कवच मेळटा, जातूंत तांकां फाटीं फुडें पुलीस एस्कॉर्ट आसता जाल्यार हेर तरेची सुविधा मेळटा। खंयच्याय मुख्यमंत्र्याक लागू जावपी सुरक्षा तांणी घेतल्या। तातूंत तांचे सांखळे हावजिंग बोर्डांतलें खाजगी घरूय येता। सभापती गणेश गांवकाराक Z कॅटेगरी सुरक्षा मेळटा। तातूंत तांकां गाडयेचे फुडें पुलीस एस्कॉर्ट मेळटा। हेर आमदारां मदीं 11 मंत्र्यांक Y कॅटेगरीची सुरक्षा मेळटा। मंत्रिमंडळ सोडलें जाल्यार आमदारां मदीं मायकल लोबो आनी अलेक्स सिक्वेरा हांकांय Y कॅटेगरीची सुरक्षा दिल्या। स्टेट सेक्युरिटी रिव्ह्यू समितीन दिल्ले सुचोवणे वेल्यान ही सुरक्षा तांकां मेळटा। तांकां आसपी धोको मतींत दवरून किंवा तांचें स्थान लक्षांत दवरून ही सुरक्षा दिल्या, अशी हालींच जाल्ले विधानसभा सत्रांत सरकारान म्हायती दिल्या। तुमी पळयतात GNH।